तू पहिला सध्या गोंयांत लॉ अँड ऑर्डराचेर लोकांक प्रश्न पडूंक लागला। अशें आसतना सिनियर सिटीजनाच्या सुरक्षितेचेर प्रश्न तयार करपी एक घटना आज आमच्या समोर येता। आसगांव वाठारांत रावपी एक वयस्क बायल भयभीत जावन स्वताक लिपोवपाचो यत्न करतना थळाव्या लोकांक सांपडली। आपले घर शेतां सगळें तांकां जाय, आपल्या भुरग्याक आनी कुत्र्यांक तांणी मारले अशें त्या बायलेन जमिल्ल्या लोकांक सांगले। कितें जालें त्या बायले बरोबर, तिका कोणे घरांतल्यान भायर घाले, तिच्या घरांतल्यांचेर कोणी हल्लो केलो काय आनी कितें जालें हाचेर सद्याक पुलीस तपास चालू आसा। तू पहिला हांवें सांगता म्हाका पुलिसान आपयले पळय पोरी पुलिसान आपयले पडटले पण ती भायर येयना न्हू। हय भायर व्हरत जाल्यार कितें कंपनी घरा कडेन या अंजुना नाल्यार म्हापसा कोण घरा कडेन या मगो तुझ्या अंजुना आमच्या बरोबर घरा कडेन यो। पुलीस येवन गेले मरे, दे डोंट केअर एनीबडी। अंजुना पुलीस disappeared. Even they did. Auntie, what happened to your son? Huh? Where is your son? Where is your son? Now, where is your son? Where is your son? they can't do these things. Who did pieces to him? They said, they told me. People told me. People told you. Huh? Don't believe them. We can go to your home. Anjuna. No, your home. Huh? Sir is there. Where? He will take you. Naka, I don't want to be here. I want to go far away, Baba. आता बघ कसं तुझ्याकडे चाई हा कितें? घराची चाई हा कोणाय ये कोणाय लोक आसा घरात हे घर पासून तांकां जाय, हे घर तांकां जाय, सगळें शेतूय तांकां जाय। म्हाका मातशें आवयशी आवयता। No, last time you said they are blaming you. They were blaming you for what? Last night, what? you said they are blaming you. लोणी आहे तो लोणी दोन मिनिटां कितें जालां तें म्हाका आमकां सांग मातशें कितें जालां बरो नाय कितें जालां मातशें सांग नाल्यार फोर्सोबली दारू करचें पडटलें तुजें काय म्हणना काय ये रे उगडे बेगीन च्या आयकोन ताका हे करचें पडटलें यू हॅव टू गेट इन टू इनसाइड and get the door open. Okay. Because along with it we will not rectify what is happening inside. Okay. Correct. The auntie is sitting somewhere else and this thing is happening now. What we don't know anything. Sir, so किती झालं? हाँ? किती झालं नेमके अंग सर? काय खबर ना आमका काय खबर ना तो खाली दारू तू उडे ना आता पळय हांव घरा आसलो सरपंचान म्हाका फोन केलो आनी आंटी म्हाका हाडून पावले म्हणून आलो आंटी मातशी कितें पडलां आनी कितें सांगलां आनी ती हांव रोखडो हांगा येयलो जाल्यार हे रिजर्वेशन पळयता जाल्यार हो सगळीं दारां आमी बंद करून भितर म्हाका खंय आहा पळय खंय आतां आजून म्हाका जाप दिना हांगासर न्हिदता तूं म्हाका खबर केन्ना मेवता केन्ना मेवना आतां म्हाका एक म्हयनो म्हाका मेवंकूच ना सर आतां आमी जाका उलो इतलो केला तो जागूय दिना आनी तेजी आंटी म्हणटा कितें म्हणटा ताका कितें केलो मारलो कितें केलो आपणाक खबर ना म्हणटा इतलें आंटीन हें दिना तेजें सर आतां मातशें ताका आतां फायर ब्रिगेडाक आपयल्या आतां फायर ब्रिगेड एक्शन घेतली ते दार हे करपाक एज वेल एज सरपंच आनी सगळे आमचे कमिटी मेंबर्स आहात हांगा आनी वी आर गोइंग टू ओपन द डोर अलॉंग विथ ऑल ऑफ अस अँड सी वॉट इज हॅपन इनसाइड अँड अंजुना पुलीस स्टेशनाच्यान पुलीस येयल्यात आमचे पुलीस येयल्या उलोवन सांग रे she can't hear. Yeah. She can't hear. She's little. हाँ. मारला बरोबर कोण आहे तुवें पळयला खंय खंय हा पूण घरान हा तू नको तू हांगर कशी पावली Your द नेबर तुझे घर हांगसर आहा आनी चेवडो आतां खंय चेवडो खंय कातोरला कोणे कातोरला
कोणे तरी कातरला When we were closing the store, she came to the store around at 9:45, and she was asking help from us. I didn't know what to do, so 9:30 we closed the store, and then she went to the neighbors. And from the neighbors this morning she came over here, and she's hiding again. And I have called. I went to the house, and I have called for them for help. For the help. I didn't understand what to do. Can I do? So last night she came Last at night only 9:45. she came. Last night she was here, but then she went to our neighbors, the nursery neighbors. Okay. And then the whole night, I don't know where she was. She was maybe over there. And then she came here this morning. Morning only she came here. So काय कोण the reason She is only telling my son is killed and all. for whom? Her son is killed by some gundas. I don't know. She's telling only that. We have asked her what it is. Okay. म्हणजे चेडवान कॉल केले आन्सर करून हांवें मॅसेज दिले आय एम इन द मिटींग आय लेटर ऑन मागीर म्हाज्या नेबराक कॉल केलें परतून ताणें केलें म्हणजे म्हाका कितें डावट लागलो कितें तरी जालां म्हणून बरोबर कॉल्स येता इमिजिएटली हांवें आन्सर केलें आनी म्हटलें कितें जालां खंय मातसो अर्जंटली यो म्हटलें सिरियस ना फटाफट विथीन 5-10 मिनिट्स हांव हांगा आयलो हयशें हांवें म्हटलें कितें जालां हें आय सॉ लायक हर टॉक इज abnormal. Normal line, maybe she is mentally because some issue has happened. She has taken seriously. आणि ती कितें लिपोंकूच सोदता पोती घालून पोतयेन रावंक सोदता प्लास्टिकाची हांवें म्हटलें बायलेक बाय तांकां सांगलें म्हज्या फाटीं ये वचून पळोवया वतीन घरान कित्याक ताचो नीस आहा नेव्यू आहा ताजो तें हांवें दार पळोवया म्हटलें दाराक भितरल्यान लॉक आहा हांवें उलो केलो आवाजूच ना तांची सुणी आहा सुण्याचे आवाज ना सो मागीर हांव परतून आयलो हांवें म्हटलें आय कॅनॉट डू मोर देन दीस एनीथींग सो बेटर आय कॉल द सरपंच ही इमिजिएटली आन्सर टू कॉल आनी तो म्हणलो ओके आय एम कमींग आय एम द पुलीस स्टेशन अंजुना आय एम कमींग विथ द पुलीस सो आतां द पुलीस आयले आतां लेट्स सी वॉट इज द नेक्स्ट वॉट इज द सिट्युएशन इनसायड बिकॉज ती सांगता त्या हिसपान ते म्हणटा कोण गुंडा आयिल्ले कितें गॅस सोडली सुण्यांक मारली म्हज्या नेव्यूक कातरलो आनी कितें कितें टॉक्स लॉट काय कोण खंयची आनी कितें आं खंयची ती हांगा हावली पळय ती बसली ना पण ती Where she stays? दॅट हावस इन दॅट हावस ओके Neighbor. नेबर ती वयर सावन राती खंय काल राती वयर सावन दोंगरा वयर सावन हांगेर येवन बसल्या ओके ओनली आय नो द सिट्युएशन नाव मॅटर काय जावन हांव कोरियराचें काम करता हे आतां जालां कितें ती येवन आसलेली तिका ती तेन्ना दाखयली ती कापेदानूच लिपोवन हाडली मागीर आमी म्हणलें पुलिसाक आपोवचें पडटलें ते वी कांट डू एनीथींग तेणी वचून नेबरांक आपयलें मागीर नेबरांनी सगळ्यांक आतां आपयला तेन्ना ती सगळें आतां कळला ती आत्तां मातशें दात दाखोवंक लागली परतून भितर गेली धांवन कितल्यांक येयली ती रातची येयल्या येवन हेंचे दार धाडावंक लागली म्हणटा मागीर प्रातीक परतून तिका नर्सरीन गेली ती ओके आनी सकाळी परतून येयली ती सकाळी गेला ती भायरूच सरोना आतां हे रिटेल शॉप हितून हें बरें रिस्पॉन्ड येयना न्हू मागीर म्हणून आमी म्हणलें पुलिसाक आपयतले पूण ते सराक म्हणलें तो तेणे कॉल केलो आतां तेची कितें फॅमिली बीन आहा कोण तेच भितर काय कळना आमी खंय वयतली ती म्हणटा कुत्र्याक मारलो चेड्याक मारलो मागीर आतां खंय कोण वयतलो ताका लागून पुलिसाक आपयले पुलीस वचोंक जाय पण ती एकली रावताली त्या घरात आमकां कांय खबर ना घर खंयचें तिचें तिचें घर खंयचें हें घर सोडून खंयचें येता दिसता ओके न्हयांचें आहा तें न्हयांचें आपय तें ती म्हणटा शेजारी म्हाका काय खबर ना हांव कोरियराक लागून येता हिंगा म्हाजो माल व्हरोंक ती मातशें रिक्वेस्ट करूंक लागलो म्हणून रावलो हांव हिंगा